देवाचें उतर आयकून तुका आनी म्हाका आमकां देव कसली वाट दाखयता. नासाची वाट न्ही, जिविताची वाट. पोरो ह्या सेवकाक हांव आयकतालो ल्हानसो, कोणी म्हाका फॉरवर्ड केलें, चड ना, खाली 57 सेकंड्स देवाचें उतर दिता, पूण खाली एक क्लिप मात्र म्हाका धाडिल्लें. कोंडाक वेच्यो वाटो जायत्यो आसात म्हणटा हो सेवाक, पूण सर्गाक हेची वाट एकच आसा. कोंडाक वेच्यो वाटो जायत्यो आसात, पूण सर्गाक वेची वाट एकच आसा. आनी तुका कोंडा वरच्यो वाटो कितें? राग तुका कोंडा व्हरता, मोसो तुका कोंडा व्हरता, क्रोध तुका कोंडा व्हरता, हट्ट या अहंकार तुका, गर्व तुका कोंडा व्हरता, स्वार्थ तुका कोंडा व्हरता, परीकपण तुका कोंडा व्हरता. पूण सर्गाक वेची वाट एकच, जेजू मात्र तुका सर्गाक व्हरता. जेजूच्या हातान तूं आसा जाल्यार सुरक्षीत. नोव्हे ताचे कुटाम सरस्वतीच्या हातांत आसले, पूण तुवें आनी हांवें आमी कोणाच्या हातान पडाचे? जेजूच्या हातान पडाचे. चोगवळी आमी ताजे इनांतल्यो शेळयो. उडोली काडली न्ही किर्तन 23 आनी वळसो कितें म्हणटा? किर्तन 23 आनी वळसो, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग, ताची दया आनी ताचो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सर्वेस्प्रच्या घरान हांव सदां काळ रावतलो. सदांच म्हाका सांगात दितले. कीर्तन 120 आनी 1 साम 121 चवथी वळखी. दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना, रासो संद्रम तुका त्रास दिवचो ना, सगळ्या वाटांनी सरस्वतीच्या हातान तूं पडलाय, त्या सगळ्या वाटांनी सरस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर येतना जीव राखतलो मात्र, तूं भायर भितर येतना तो तुका राखतलो. सरस्वतीच्या हातान पडली सुरक्षीत.